Hello and welcome to Herald TV News Bulletin with me, Tasleem. Residents of Old Goa have started a signature campaign opposing illegal land conversions in the heritage site of Old Goa. They are urging Goans to support their cause, accusing the TCP department of deliberately granting permission to builders for conversions in the protected area. The residents are also protesting against changes made to the TCP Act, which they claim enable these violations. आम्ही हे सगळे ओल्ड गोवाचे रेजिडेंट्स एकठांय जाल्याय सगळे गोंयच लोकांक सांगूंक की आमचे ओल्ड गोवा जायते इलिगॅलिटी जाताय ते हे आमी एक फॉर्म काडला आनी जायते दीस आमी लोकांचे सिग्नेचर घेतात हे सगळे इलिगॅलिटीज ओपोज करपाक आमी एकठांय जाल्याय आनी सगळ्या गोंयच लोकांक विनंती करताय सिग्नेचर दिवन हे गोंय सांबाळपाक मातशे मुखार सरात म्हूण हे जायते प्रोजेक्ट्स येयले ते जायत तेंप जालो पयलीं सद्या आमगे इलिगल बांगलो आसाच ते जायत ते मोडपा येवपा जाय तेच भायर लेटस्ट न्यू लँड कन्वर्शन इलिगॅलिटीन जाता ओल्ड गोवा एरिया वर्ल्ड हेरिटेज सायट आहा आनी तेका जायते मार्किंग केलो आहाय पूण आमचो गव्हर्मेंट टाउन एंड कंट्री प्लॅनिंग स्पेशली ते ओवररूल करून हे सिग्नेचर हे सगळे लँड कन्वर्शन पास करता हाचेर निशेध मारूंक आमी सगळे एकठांय जाले हे जायते प्रोजेक्ट्स जे येवपाचे आसा ओल्ड गोवान कित्याक तेका लागून आमकां एक मास्टर प्लॅन जावं मास्टर प्लॅन जर तूं डिमार्केट केलो जाल्यार हे सगळे बंद जातले आनी आमकां पयलें कळटलें की असले येवपाचे आसा आनी ते निशेध मारूंक जाता सेकंडली आमी एक कॅम्पेन स्टार्ट केला सिग्नेचर कॅम्पेन 10 दीस पयलीं आमी स्टार्ट केला सो दॅट म्हणजे आमचे हे फुडें वचपाक आमकां ताकद आनी तुमचो सपोर्ट जावो सो प्लीज डावनलोड करा आनी सायन करा आनी आमकां सपोर्ट करा especially let this go to the CM saying that we want a master plan before the coming exposition. A number of accidents have occurred due to bad roads. Many have broken limbs and a few have even lost their lives, all because of the poor condition of the roads which have not been repaired yet. Chief Minister Pramod Sawant had promised to repair all pothole roads before Ganesh Chaturthi festival and warned of action against contractors and engineers of the Public Works Department if potholes are found on hot mix roads. Days after the end of Ganesh Chaturthi, there has been little to no change at all in repairing the roads. In response to the promise made by CM Sawant wherein he will repair roads before the Ganesh Chaturthi festival, the locals have expressed discontent stating that promises are made but never implemented. The state government on 28th August told the High Court of Bombay at Goa that 11 road stretches in Panjim would be repaired within the next 15 days. But the condition is so bad that as per locals, no change is seen. Altino Joggers Park to Akashvani Road, Bhatlem Road, Chincholem Bhatlem, STP plant to Kakilo Mall Road, Dambadi Mati area at Sant Ines, and other roads are in very bad shape. अरे बाबा पणजेचे काय विचारपाचेच ना आतां सद्या पणजे अशी परिस्थिती जाला आमची परिस्थिती आमचे सामके जिवाची वाट लायला पणजेन सारके ही पणजे आमची एक्चुअली राजधानी पणजी ही गोवा आमचे पणजे एकदम मेन सगळे कामां पणजेन जाता सगळे पणजे पूण लोक येता आनी असले आमचे कस्टमर सुद्दां भेजेता रिक्षांनी बसपाक गाडयांनी बसपाक म्हणटा कितें रस्ते केला हे रस्ते स्मार्ट सिटी म्हणटा ही स्मार्ट सिटी एका कोण स्मार्ट सिटी म्हणटा एक तर वाट सारकी करूंक ना पार्किंगाचे वेवस्थीत आसा कितें हा प्रॉब्लेम सगळे खंय पयले थिंगा खड्डे खंय म्हणल्यार आतां बाटल्यांचे रस्ते पळय तेंच्यांनी केल्ले POC मारला सगळे मारला पूण काय फायद्याचे ना सगळे हाडला आनी परत जिवाची वाट लागता रिक्षा जाल्यार वचपाचें ना टू व्हिलर कितके जाण पडटा थिंगा वचून मुद्दम पळया तुमी कितके लोक पडटा ते बायकी घेवन पडटा गाडयो सामकी वयर सकयल अशी आतां जिवाची वाट लायता आनी हेतून पेशंटांचे सामके हाल जालेले आसा सद्या आनी आमकां जाल्यार बिजनेसा सामकोच मार बसला सारको पूण कितें रस्त्यार गाडयेन बसपाक बेजारता लोक म्हणटा कितें रस्त्यान वचपाचें आहा तो चलून वयता आतां सद्या मातशें चलता लोक कितें करतले आनी असले खड्डे पडले संवसारान म्हाका दिसना स्मार्ट सिटी कितें करता म्हणून फुडें पूण सरकारान फाटल्या दिसांनी सांगिल्लें न्हू चवथी पयलीं सगळे खड्डे पुरयतले हय खंय रे खंय पुरयता बेश्टे सांगप तोंडान सांगता कोण येना कोण पळयना हांगा आतां इतके मिनिस्टर आहा पणजेन मेन म्हणटा ते कोण एकटो तरी रावंड मारून पळयता हांगा कितें चलता काय काम चलता कितें चलता काय म्हणून काय ना तांकां पडला येता पळयता वयता येता पळयता तांकां कितें वाव वाव करता मरे सगळे ट्रॅफीक सायडीक जाता
ते सुट्टा तांकां काय लागना तांकां खड्डे तेंच्यांनी आपले पर्सनल गाडयेन भोवंक जाय जाल्यार तांकां गमतले बाबा पणजेचे हाल कितें आहा ते हे सुशेगाद आपले इनोवा घेता कोण कसले मर्सिडीज घेता कोण कितें घेता कोण BMW तांकां काय फरक पडना कित्याक ते जम जायना गाडयो हे रिक्षा टॅक्सी गाडयो मोटरसायकली आहा तांकां गमता की बाबा पणजी कितें आहा ती त्या मिनिस्टरांक कांयच खबर ना ते सुशेगाद आहा तांकां कांयच लागना तेंच्यान हांव म्हणटा कितें तेणें आपली एक आपूण पर्सनल येवन पणजेन भोंवपाक जाय जाल्यार तांकां गमतले लोकांचे कितें हाल जाता ते नाजाल्यार तांकां कांयच गमचें ना इतले पणजेन भोंवता तुमकां खंय तरी दिसलें अशें पुरयल्यात अशें पळय रे पळयता कितें फक्त माती काडटा आनी वयल्यान ते फातर घालता आनी सिमेंट घालता ते पळय 2 दिसांनी परत आहा ते तेच्यान व्हडले खड्डे जाला पयलीं बारीक तरी आसले आतां तेंच्यांनी करून आनी व्हडले आतां पळय सद्या सांतिने हांगा कंपाला काम चालू आहा फायर ब्रिगेडी कडेन पण तेच हाल जाला सगळे सिमेंट घालता वयता हांगा पळय 18 जुनाचे माती आनी फातर घालता ते कितें फायदो हांव म्हणटा आतां दिसांनी पावस ना तुमी कितें तरी डांबर कितें वेवस्थीत करा न्हू एक तर रस्तो तरी बंद करून कितें तरी वांगडा करून घ्या न्हू कामां इतके काय प्रॉब्लेम जावचे ना लोकांचे हाल करून उडयला तेंच्यांनी सामके त्रास आतां हांगा मातसो रावन पळय हांगा कितें जातलें तर ट्राफीक एक तर ट्राफिकाचे प्रॉब्लेम जाला काय वेवस्थीतूच ना हांगा कांयच ना स्मार्ट सिटी म्हणजे कितें केलां म्हणून कांयच खबर ना हायकोर्टान जेन्ना बडी मारली आनी विचारलें की तुमी केन्ना काम कंप्लीट करता काय म्हणून गोंयच्या सरकारान वचून सांगलें हायकोर्टान की 15 दिसां भितर आपूण हें स्मार्ट सिटीचें काम कंप्लीट करता पण आज 15 दिवस सगळे उलटले तरी पण स्मार्ट सिटीन जे बारीक सुद्धा पॉटहोल जे निर्माण जाल्या पळय ते आज पर्यंत रिपेर जावंक ना पयल्या तारखेक जेन्ना एक्सिडंट जालो तेन्ना सगळे गोंयभरचे एक्टिविस्ट जागे जाले तांच्यांनी सरकाराक प्रश्न विचारलो की हो एक्सिडंट कशा पद्दतीन जालो आनी कित्याक जालो तदनंतर कळून आयलें की हे जितले कॉन्ट्रॅक्टर डिफरंट कॉन्ट्रॅक्टर आसा तांकां डिफरंट एरिया अलॉट केल्ले आसा की तांच्यांनी हें काम कंप्लीट करपाक जाय म्हणून खऱ्या अर्थान तांच्यांनी ही वाट लायिल्ली आसा आतां ताज्या नंतर संपूर्ण वर्सभर काम चल्लें आनी सरकारान सांगलें कितें की कांयच भिवपाची गरज ना हें आमी विथीन 1 इयरान हें काम आमी कंप्लीट करता पण तें तशें जालें ना हाका कारणीभूत गोंयचो सरकार आनी सेंट्रल गव्हर्मेंटान ज्या कॉन्ट्रॅक्टरांक काम दिल्लें आसा ते तितलेच कारणीभूत आसा जे परत डेट्स कित्याक दिता खबर आसा हे फक्त लोकांक कन्विन्स करपाक आनी हायकोर्टान वचून हे फट उलयतात ऑनरेबल हायकोर्टाक वचून हे सांगता की आमी हे 15 दिसान करता म्हणटा आनी कांयच करिना तसोच आज मुद्दम पळया जेन्ना हायकोर्ट स्वता रस्त्यार आयलो आनी ताणें स्मार्ट सिटीचें काम पळयलें ताज्या नंतर सुद्दां हांच्यांनी फक्त बोर्ड लायले ग्रीन पेन्जीम क्लीन पेन्जीम हे सगळे बोर्ड लायले पण ताज्या नंतर स्पीड हांच्या कामाची वाडूंक ना आनी स्पीड केन्ना वाडना तेंय तुमकां सांगता हांव दे आर एक्सपेक्टींग टू एक्सकलेट द प्रायसीस ऑफ द कॉन्ट्रॅक्ट पॉयंट 1 देर आर पॉयंट 2 अशेंय आसूं येता की कित्याक वाडटा एक तर कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यान पयशे घेवन खाल्या नंतर ताका टायम दिलो गेलो वता की तूं एक्सकलेट करीत रावन जाय तशें कमय म्हणून होय प्रकार जाता आनी परत जेन्ना टायम अशें हे करीत रावता पळय लोकांक पिश्यान काडपाचो प्रयत्न करता लोक पिशे ना लोक फक्त पणजेचे शांत आसा टायम आयल्या नंतर ज्या स्मार्ट सिटीचे आज जे कारभार पळयणारे आसा पणजेचो आमदार एंड द मेयर ऑफ द सिटी they know them very well. You both people are in the smart city committee. I think so you are answerable to the citizens of Panji. The Swiggy delivery staff have denied to back down from their demands and continued to protest against the company policies of Saturday. About 100 Swiggy riders from South Goa went on strike on Friday. Reason being cancellation of their minimum wage, which was based on targets. The protesting staff said that it is not viable for them since they have to pay rent for the bike or installments. गाई पळय आसा ती इतली वाडलेली आसा भुरग्यांक एक तर गव्हर्मेंट जॉब आसना खंय तरी कितें तरी प्रायवेट म्हणनाका लोकांच्या घरान म्हणनाका खंयच्या बगीच्यान म्हणनाका कितें तरी करून आपलें पोट भरतात आनी आज तांकां खंय तरी पयशे तुमी दिताले पयलीं तुमी तांकां 900 रुपया 700 रुपया दिताले आनी सडनली हाडून तुमी 200 रुपयाचेर 250 रुपयाचेर आयले तेंच्यांनी घर कशें पडप घरान जाणटी मनीस आसता बायल गुरवार आसता जावं हॉस्पिटल अशें जायते घरान प्रॉब्लेम आसता हे 200 रुपयांनी कितें जातलें सरकारान खरें म्हणून जालें न्ही असले हेंचेर अशें पळय बारीक कारखानेच म्हणूया आमी हे हो एक उद्योगूच कसो न्ही लोकांचो हे असल्या हेजेर चवकशी करप चड गरजेचें आसा आमकां न्ही एक आतां 17 ऑर्डर मारले आमकां 900 रुपया मेळटाले हितून कितें आसा आमकां ऑर्डर 20 रुपयाचे आसूं या 30 रुपयाचे आमकां फरक पडनाशिल्ले कित्याक आमकां इन्सेंटीव मेळटाली आतां कितें जालां आमकां हेजेर फरक पडटा
आतां आमी आतां 21 मारल्यार आमकां 21 ऑर्डर कंप्लीट केल्यार आमकां 275 अर्निंग दिला. हेजेर कितें जाता आतां 20 रुपयाची ऑर्डर मेळ्ळी ती आतां 7 किलोमिटर. आतां 20 रुपयाची ऑर्डर मारूंक पडटा. 7 किलोमिटर गेलो 7 किलोमिटर आयलो कितें जाल्यार 14 किलोमिटर लॉस चल्ला म्हाका पेट्रोलाक. ताका लागून आयज आमी हो इशू फुडें हाडला. आमची एक ॲप आशिल्लो, स्विगीचो ॲप आशिल्लो, तो आमगे टार्गेट आशिल्लो सर. टार्गेटाचेर आमी काम करताले. आतां सडनली ताणें कितें केलां मेन म्हणल्यार न्हू, आतां आमगे स्विगी रायडर एक 50 बरो आमी एक 100 बीन आसा समज 100च्यान तेणें पयलीं 10 लोकांक मरे हो टार्गेट ॲप काडला आनी अर्निंग ॲप केला मेन म्हणल्यार. तेजे मागीर ते भुरगे ओग रावले. मागीर हेज मागीर आनी एक 20 जाणांक मरे तेणें सेम ॲप तसो केलो. आतां तो कितें करपाक लागला, हळू करून मरे सगळ्यांचे तो ॲप सेम करपाक लागला. पण आमी काल ताका विचारलें आमी ताका वचून, तर तो आमकां कितें म्हणपाक लागलो, आतां आमकां वयल्यान एक रूल्स आयला की सगळ्यांचो ॲप असोच येतलो म्हण. हांव कितें म्हणटा, सगळ्यांचो ॲप तुमकां वयल्यान जेन्ना आयला न्हू, तर तुमी अर्दे भुरग्यांचो असलो ॲप आनी अर्दे भुरग्यांचो असलो ॲप कित्याक? Goa has become a victim of environment destruction due to the various mega projects emerging in the state in the name of development. But the people of Goa have showed resilience and strong willpower and have become successful in stopping projects. In this edition of Street Voices, Herald TV spoke to various people on whether anti-people mega projects can be stopped if people strongly protest democratically. With respect to anti-people's mega projects, if they are objected democratically with documentation, with respect to illegalities, and जरी तर people come in large numbers, this type of projects and the owners and the builders and the contractors of these projects can be brought to the knees, because electoral politics only believes in head count, numbers. So when large number of people will gather and bring objection on such illegal projects which are mega projects, democratically and peacefully, these projects can be scrapped. भुतानीच्या प्रोजेक्टाच्या अगेन्स्ट सांकवाळचो लोक उठलो आणि तेंच्यांनी निषेध केलो. तेन्ना राजकारणी जागे जाले आणि हे राजकारणी जे बिळान लिपलेले ते सगळे भायर सरून उलोवपाक लागले. TCP मिनिस्टर उलयलो, चीफ मिनिस्टर उलयलो, राज्यसभा MP उलयलो, कलंगूटचो आमदार उलयलो. कितें सगळ्यांची स्टेटमेंटां भायर सरली आनी स्टेटमेंटां कशी लोकांक सपोर्ट करता तशी. स्टेटमेंटां कशी लोकांक सपोर्ट करता तशी. आयज आमचें हे सरकार दोंगर शेतां रानां काबार करपाक उठलेले आसा, बिल्डर लॉबीक सपोर्ट करपाक उठलेले आसा. ते पळयतात तुमी कितले वगी रावतात ते. तुमी वगी रावले जाल्यार तुमचे गांव गेले, तुमचे झरे गेले, तुमची रानां गेली, शेतां गेली, सगळे काबार जाले. कित्याक हे चडशे जे प्रोजेक्ट्स आहा खंय ना खंय ह्या प्रोजेक्टांनी त्रुटी आसा. आनी आयज जो भुतानीचो प्रोजेक्ट आहा हेतून जाल्यार त्रुटी आसा. गौड बंगाल सगळे लोकांचे जमिनी हडप केले म्हणून लोकांनी आरोप केलेलो आसा. म्हटल्यार तुमी विचार करा, हे सरकार आयज खंयच्या लेवलाचेर गोंय काबार करपाक उठला ते. इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डाच्या नांवान हे आयज कम्युनिटीजात जागे काबार करपाक उठले. थिवी आयज इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डाच्या हेच्या नांवान आयज कितलेशी कम्युनिटीजात जागो एका प्रायवेट फर्माक दिवपाक उठले. आनी हेच्या पयलीं मोर्जे बिर्जे हेंच्यांनी इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डाक प्रॉपर्टीज दिल्लेले आसा. आयज इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड हे गोंयचे घट्टाण आनी निसाणटाण जाल्लेले आसा आनी हेचो फायदो घेवन आयज हे कम्युनिटीजात जागे काबार करपाक उठलेले आसा. This answer has to be only in the affirmative, because according to me there is no power on earth that can stop a movement of the people. Once a movement starts, however great and mighty the powers that are ruling may be, come to their knees. I think Mahatma Gandhi has shown the way by getting the British out by a tremendous movement. Now let's keep Mahatma Gandhi aside. Let's take Goa, the SEZ, the 9166, the recent IIT in Satari, Madras trip to some extent was kept on hold till matters were solved. Once the people start movement starts, nothing can stop that. Yes, definitely. Yes, आणि हेचेर म्हजे ह्या क्वेश्चनाचेर आन्सर करपा पयलो म्हजो एक क्वेश्चन आहा. जे आमी डेमोक्रेटिकली रस्त्यार येवन भायर येवन तर हे प्रोजेक्ट तर आमी आमकोड्यान तर बंद जाता रस्त्यांचेर येवन, जाल्यार हे आमी एलेक्ट करून हे आमचे रिप्रेझेंटेटिव्ह तेंचें काम कितें?
तांकां आमी कित्याक धाडटा आमी रस्त्याचेर येवपाकू आनी आमी रस्त्याचेर येवन हे प्रोजेक्ट बंद करपाकू हो क्वेश्चन सगल्यांनी आन्सर करचो आनी लोकांनी फुडल्या फावटी तांकां पळोवचें. आतां जे तुज्या क्वेश्चनाचेर येता मेगा प्रोजेक्ट फर्स्ट ऑफ ऑल आमकां गोंयांत हे मेगा प्रोजेक्ट आमकां जाय कित्याक? हे कोणाच्या फायद्याक? आमच्या गोंयकारांच्या फायद्याक? गोंयकारां कडेन ताकूद आहा ते घेवपाक देडा 2 कोटींचो ना. हे सगळे भायले येवन गोंयांत सेटल जावपाक आनी गोंयची ट्रॉफी काबार करपाक हे पळय हें. आनी हितून कोणाची ही बिल्डर्स लॉबींग साथ दिवपाक हे आमी आमचे गोंयांत राखोंक धाडला ते तांकां साथ दिवन आमचे गोंयचे काबार करतात. ताका लागून आमी रस्त्यांचेर येवचें पडटा. आमकां हे मेगा प्रोजेक्ट आमकां नाका. Kunkoli villagers expressed concerns over the blatant discharge of untreated water into their fields and water bodies around them by the fish meal and processing units at Kunkoli Industrial Estate. The issue came to light when Kunkoli villagers discovered water contaminated with waste from fish meal units flowing into the Ambaulim River. In response to the complaints of the villagers, GSPCB has suspended the operations of United Marine Products and Quality Foods at Kunkoli Industrial Estate for allegedly causing environmental pollution. On Friday, leader of the opposition Yuri Alemão, Kuepen Congress MLA Alton de Costa along with the Kunkolim villagers visited the Kunkolim Industrial Estate where the villagers highlighted the release of the untreated water from the fish meal and processing units. Villagers expressed outrage at the unchecked pollution, accusing the government of ignoring the crisis. Alemão highlighted the grave environmental and health risks posed by these practices, calling for immediate government intervention. The GSPCB has directed the companies to immediately stop operating their units to avoid injury to public life and outbreak of disease in the surrounding areas due to the untreated effluent. आज ह्या सायटीचेर जे उदक रिलीज केला एफ्लुएंट फ्रॉम खंयचे ते फिश मिल आमकां खबर ना ते फायंड आउट करपाचे डिपार्टमेंटान. हे एफ्लुएंट जे रिलीज केला ते सगळे आमचे ह्या शालांतल्यान न्हंय आसा थंय लागीं द एंड पॉयंट ऑफ फॅक्टरी ते थंय देंवयले तेमी. आतां आज सकाळीं कितें जालें 4 दीस जालें उदक रिलीज केला. आज सकाळीं हांव ह्या सायटीचेर येयलो तेन्ना पळयलें तेन्ना एक व्हिडिओ काडून MLA धाडलो आमगे कुंकळचे MLA आनी एलोपीक बाबा अशें इन्सिडेंट आसा आनी सगळीं लोक एकठांय जाला आनी हें पळय म्हण मातशें येवन कित्याक आमकां 20 वर्सां जाल्यार त्रास जातात. पण आज एक कॉन्क्रीट एविडन्स मेळ्ळो बाबा उदक खंयच्यान येयला खंयच्यान तें वयता. आतां आमचो केपेंचो MLA एल्टन बाब आनी युरी आलेमांव कुंकळचो MLA हेमी आपल्याक चलून वचून थंय पळयला सद्या दोळ्यांनी की उदक बाबा थंय पावता म्हूण रिवर आमगे सगळी वॉटर बॉडीज आहा थंय. आतां एकूच मागता सरकारा कडच्यान जे आमगे डिमांड्स आसाय लोकांले हे युनीट क्लोजर करचे म्हूण सद्या तरी क्लोजर करचे आनी लोकांक रिलीफ दिवचे म्हूण बाबा हो वास आनी हे उदका पासून रिलीफ दिवचे म्हूण. आनी म्हाका दिसता आज तरी सरकारा हे दोळे ओपन जातले कित्याक दोळ्यान दिसता तें सद्दां सारकें लोक सांगता तें डिफरंट आनी दोळ्यान आज तुमी एक प्रेस भावांनी आमगेले सद्दां सपोर्ट केला प्रेस भावांनी सगळी डिपार्टमेंटान आपल्या दोळ्यान पळयला प्रेस भावांनी पळयला आनी म्हाका दिसता आज तरी सांजे 5 पासून हें बंद जातलें हें उदक तरी सोडटा तें बंद जातलें म्हूण. कित्याक आमची तरी आज हें तरी जायना जाल्यार फ्युचर जनरेशन आहा तें डेंजरान आसा. आतां आमच्या गांवांत हांवें एक थिंगा मुगे घर बांदलें आहा एक कॅनल आहा तितलें उदक वयता 4 दीस जाले ते सगळे काळे उदक सावन वास येता आनी ताका लागून हांव चड फ्रेश जाला. असलो वास सांगतो नाका. हेजी पयलीं गेले त्या वर्साक आमी जायते मिटींग केली नितीन बाब आहा ते मिटींग केल्यो येयले सगळें केलें कांयच जालें ना. आनी आयज हांव ते इरिगेशन डिपार्टमेंटा वचपा आहलो कळ्ळें तुका. मागीर मुगे कोण फ्रेंड आहा ताका विचारपाक गेल्लो ताका मेळना म्हणटा म्हणटना हांव सांगूंक सोदतां ते इरिगेशन डिपार्टमेंटाक तूं जे कॅनलां हें उदक पडटा पळय न्हू तें थिंगा भायर सोडनाका तें बंद कर. हांव दाखयता खंय तें फर्स्ट गेटीर तें बंद कर. म्हाका वचपा जाय तें इरिगेशन डिपार्टमेंटाक कोण आहा तेजे वयतलो बी हांव तें बंद कर. मागीर तुगे कॅनलां करूं आमकांय पडला पूण आमी सेफ जातले कळ्ळें तुका. हय आनी हेजी पयलीं हांव ही फॅक्टरीची सगळी बॅग भरपाची गोश्ट्यो ते सगळे आतां तो कोण 1 वर्स आहा पळय म्हणटा न्हू आपल्याक कांयच खबर ना. आमी ताका आत्तां सांगलां सगळे येयले आहाय 10 फॅक्टरी जाय त्यो आतां बंद कर. तें ह्या आनी एक सांगपाक म्हणल्यार दिसाक इतली टँकर उदक येता तें उदक तुमी घेताय मागीर तें खंय सोडटाय मेन प्रॉब्लेम हो तें आतां अशें करून भायर सोडटाय असो तेजो हेतू.
कळ्ळें न्हू. आनी लोकांक तूं आमगे इरिगेशन डिपार्टमेंट कॅनला उदक शेत रोयाय भाजी कराय अशें म्हणटा. तें मुगे उदक जाल्यार दाखयता आमगे राडेंतलें. आनी कशें तें उदक शेतां लावप आनी माडा लावप जाल्यार तें कशें जातलें म्हाका तरी अशें दिसता. आमी शेतकार पयलींचे. हांव 61 हें जालो आमगे जन्म 61 आनी तेन्ना हांव एक डिपार्टमेंटाक 40 वर्स सर्वीस केली. ह्या इंडस्ट्रियल इस्टेटान सारकें उदक कुसलो उदक हें कंटेमिनेटेड जालेलें उदक सोड म्हूण आनी तें उदक सोडलें तें सारकें चोयल्यार आमी इन्स्पेक्शन बारीकशें केल्लें आख्खें न्हंयन वयता आनी हें उदक आंबावलेच्या गांवांत वयता. द नेक्स्ट विलेजीस हिंगा सद्या अंधा कानून चलता. आमी हो प्रश्न प्रत्येक विधानसभेन काडिल्लो. प्रत्येक विधानसभेन आमकां फक्त हे लाडू दिताय लाडू. मुखेल मंत्री, एनवायरमेंट मिनिस्टर, लेबर मिनिस्टर हे सगळे हांकां पळोवंक ना. हांकां म्हाका दिसता हे इंडस्ट्रीले ब्रीफ केस घेवपाक संवय जालेली आसा. आनीक टुडे आमी जेन्ना हिंगा येयले इट इज शॉकिंग. दीस इज वर्स देन दीस इज लायक ए कोलेरा आउटब्रेक. हे नुस्त्या बेतूल दुसऱ्या गांवांत येता. त्या जेटीचेर कितलो लोक मेला हे सरकाराक पळोवंक ना. कितले लोकांक थिंगा मोर देन 20 people have died. Reports are coming. The same status ह्याच इंडस्ट्रियल इस्टेटान जाता. And this is a curse to Kunkodkar. Sand spilled from a truck on Highway 66 near Tambose Patradevi created a hazard for two-wheelers. Local residents Prasad Gawandi and his son Aradhya Gawandi stepped in to clear the road, ensuring the safety of commuters. A truck carrying sand spilled its load on Highway 66 at Tamboshe, Patradevi, posing a serious risk to two-wheelers. Despite the danger, vehicles continued to pass without stopping. Local residents Prasad Gawandi and his son Aradhya took it upon themselves to clear the road, preventing potential accidents and ensuring the safety of motorists. तरी म्हाका दिसता रेती पडलेली ह्या वाटेन सगळो लोक गेला येना पण एकट्याच्याय तकलेन असो विचार येना की बाबा ती साफ करया. आतां हो प्रसाद गवंडी तेचो चेडो आनी हांव हे तिगांयनी मेळान आतां एक मिनिमम 3 किलोमिटर रेती भरून सायडीन काडलेली आसा. आनी हो जो प्रसाद गवंडी जे काम केलें तेका म्हाजे तरेन तरी खूब शाबासकी दिता की आमच्या गांवच्या प्रत्येक नागरिकान आपल्या परीन जाणारी सेवा ही करची अशें म्हाजें मत. आनी हांव काय व्हडलो कोण न्हू पण तरी सुद्दां ह्यो ज्या गाशी पडलेली दिश्टी पडटा पळय त्यो आयज आमी एकठांय केल्लेले आसात 3 मनशांच्या वांगडा. तेन्ना अशेंच काम इतरांनी करचें. कितें कोण गाडयेन पडल्या वा आनी कितें जाल्यार कांय कळना पण आज आमचे गांवचे सुपुत्र प्रसाद गवंडी हांणी दाखवलो चेडो आयज काम करता की जेणे करून कोणी पडचें न्हू निदारचें न्हू की दक्षता घेता. आयज पंचायतीकय खबर आसा पूण पंचायतीन सुद्दां मनशान लक्ष घालूंक ना अशें म्हाका म्हणटा दिसता. पूण हांव तेजेर कांय गुन्यांव घालिना पूण जे ट्रकवाल्यांनी हांव घेवन गेला तेणे बांदपाक जाय आसले ताडपत्री प्लास्टीक. Incessant rains have resulted in a loss of monsoon tourism to hinterlands of Goa. Thousands of Goans were unable to visit the waterfalls, leaving the rural economy in Sattari without its usual seasonal uplift. Locals lament the missed opportunity as many villages had seen steady growth in tourism during past monsoons. The rural villages of Sattari have come to rely on monsoon tourism as a key contributor to their local economy, with waterfalls drawing visitors from across the state. However, this year's incessant rains have kept people away, depriving local businesses of the expected economic boost. The locals claim that the reason for the decline might be the tragic incident wherein several tourists were left stranded at Pali waterfall in Sattari. The incident had occurred in July due to a rise in stream water level. Around 50 people were rescued by Forest Department successfully. आणि ताका लागून लोक मातशे कमी जाले उदकातून वचोंक मेळना आनी गेल्ल्या वयर उदकाक लागून मळखळोन उरले थंय. उदीक कमी जाल्या उपरांत त्या लोकांक मागीर आमच्या गांवच्या लोकांनी जावं फॉरेस्ट लोकांनी तांकां उदकांतल्यान भायर काडले. आनी म्हाका सांग तुमकां आतां तुमचो धंदो आहा न्हू ताचेर कितें परिणाम जालो? परिणाम जालो तो लोक हांगा
वॉटरफॉलान येवंक ना म्हणटरी मातशें कमीच जालें. वर्सा तुका ते पर्यटक येताले म्हणून कितें तरी मेळटालें. कितें पाणी उदका बॉटल जावं ते चिप्स हे खाणो वताले ते कमी प्रमाणात. आणि आता तरी लोक येवपाक स्टार्ट जाला का? आता म्हणून त्याचे आदल्या सारखे आदल्या वर्सांनी तसे आता येना ते कमी आहा. खूपच कमी जाल्या. खूपच कमी आहा. फाटल्या वर्सा हांगासर खूब असो ट्युरिस्ट येताले, पण ह्या वर्सा खूब पावसा खातीर ट्युरिस्ट खूपच कमी जाला आनी त्या खातीर म्हाका मातशें लुकसाण जाल्लें आसा. हांव त्याच हितून हे कॉफी मशीन बी घेतलेलें, पण आतां कितें ना अशें म्हाका आतां खूपच लुकसाण जालें त्या खातीर. म्हाका सांग, गेल्या वर्सा कशें कितें आसलें तुजें? गेल्या वर्सा म्हाजें बरें जाल्लेलें, ट्युरिस्ट तसो बरो आसलो, पण ह्या वर्सा खूपच कमी आसला. आतां ह्या 2 दिसांक पावस गेल्लो, 2 दिसांक बी कशे तशे लोक येता म्हणजे ह्या दिसांनी कमी जाला पावस, तशें येता कोण आतां सद्या? ना म्हटल्यार आतां तितलो ना. मोस्टली आमच्या हांगा जुलय ऑगस्ट सप्टेंबरान म्हटल्यार खूपच कमी आसतलो. एक म्हयनो सामकोच बरे पर्यटक येता. हय जुलयान म्हणटा तो खूपच आमच्या हांगा गर्दी आसता. Moti Dongar locality in Margao will soon have a police outpost and a sub-health center. Superintendent of Police Sunita Sawant announced that 99% of the construction work for the outpost is complete, with the inauguration expected soon. Margao MLA Digambar Kamath contributed to the renovation. The outpost will provide locals with easier access to police services and aid in maintaining surveillance in the area. SP Sawant and DYSP Santosh Desai inspected the site on Thursday. Mont Hill आमी ऑलरेडी एक आउटपोस्ट जावचो म्हणून एक प्रपोज केल्लें आसा, तेवूय काम चलिल्लें आसा. मॉन्ट हिलाचेर वयर ग्रावंडा कडेन थोडो जागो आसा ओपन, आनी थंय एक पडके कशें एक हें आशिल्लें, स्ट्रक्चर आशिल्लें. सो दिगंबर सरान तें रेनोवेट करून घेतिल्लें आसा स्ट्रक्चर, आनी आमी प्रपोज केला की हो ओपन स्पेसीचेर तें आशिल्लें आनी कोणाचें कांय नाशिल्ल्या कारणान आमचो थंयसर पुलीस आउटपोस्ट बीट पोस्ट हो जरुरी आसा, लुकींग इनटू द लोकॅलिटी ओवर देर एट मॉन्टी हिल. And so we are every day trying to look into that so that we make it ready. आणि आता नियरली आय वूड से 99% रेडी जाल्ली आसा. आज हांव ते टॉयलेट बाथरूम बीन सगळे पळोवपाक गेल्ले, इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन्स जावं फॅन अशें करून. सो आमी ती चालू करूंक सोदता. म्हणजे मॉन्ट हिलाचे बीन जे लोक आसा तांकां पुलीस स्टेशनाचेर ना थोडे स्मॉल तेंच्यो कितें कागाळ्यो आसा, एप्लिकेशन्स आसा, हे थंय घेवपाक शकतले. आनी थंय बीट पोस्ट आसल्या उपरांत पुलीस प्रेझेन्स आसतलो आनी सर्वेलन्स आसतलें बॅड कॅरेक्टरांचेर. थंयसर ओपन ग्रावंडाचेर कोण येता वता हांचेरूय सर्वेलन्स उरतलें असो म्हणून म्हजो एक प्रयत्न चलिल्लो आसा. सो आतां थोडे हांवें पळयलां की ते क्लिनलीनेस इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट देर, बिकॉज गल्ली अशी गल्ली आसा की क्लिनलीनेस इज अ मेजर इश्यू देर. आनी ताज्याक लागून वाटे कणकणी थंय पळयलें जाल्यार घाण आसा, ताज्याक लागून मॉस्किटोज ब्रीड जाता, मुस्कां जाता, घाण वास. सो आय फेल्ट दॅट अनदर पॅथेटीक कंडिशन. सो आय विल बी रिक्वेस्टिंग द चीफ ऑफिसर अँड म्युनिसिपालिटी ऑल्सो for undertaking this before we could start with this outpost so that cleanliness also is done. That's all we have in this newscast. For more news and update, catch us on Facebook, YouTube and X. Thanks for watching Herald TV. Take care and goodbye.